गुड मॉर्निंग तुमकां आनीक तूं हांवें मोगाचो येवकार पूण सद्याक आमचे मदें आहा आमचो आमदार वेंटन डिकोस्टा, नाकेरी बेतूल पंचायतीचो सरपंच बाय प्रीतम देवुलकर, हांव डेप्युटी सरपंच डमास्को डसिल्वा, युवर जॉली हे एक आमचे पंच जॉली सिमोइस आनी सर्वस्व फेर्नांडीस. आमचे मदें आमगेले बेतूल नाकेरी पंचायतीचे सरपंच उपसरपंच दोन्ही पंच मेंबर्स प्रेस भाव. आज हे प्रेस घेवपाचें मुद्दो इतलोच म्हळ्यार हो MPAचो जो पोर्ट आमगेले बेतूल गांवांत हाडपा हेच बद्दल आमदार ह्या नात्यान म्हाका दिसता पयली म्हगेले जे ड्युटी आसा ती लोकल्सां बरी बारा रावपाची आनीक जें बरें आहा गांवचे पासून तेजे बारा रावपाचें. आतां मुद्दो जेन्ना पोर्टाचो येता आमकां केन्नाय कॉन्फिडन्साक येयला ना. जेन्ना 17 जेन्ना इश्यू जाल्लो हांव तेन्ना आमदार नाशिल्लो तेन्ना लोकल तेन्ना आमदार आशिल्लो कितें स्टँड केल्लें तें म्हाकाय खबर ना. आनी म्हाका दिसता तेन्ना तरी एक स्ट्रॉंग स्टेप घेयल्लें. समज तरी हो पोर्ट नाका अंडर सागरमाला जाल्यार म्हाका दिसता इतलें मुखार वचनाशिल्लें. म्हाकाय खबर ना कांय कारणां लागून हें आतां मोदें कितें करून येयलें तें. आनीक जेन्ना लास्ट वीक जेन्ना गोवनाचेर आमी हें रीड केलें, दे अगेन ओपन द टेंडर प्रपोजल टू रिसर्वे द फिजिबिलिटी ऑफ द पोर्ट. आमी शॉक जाले जेन्ना हांवें सरपंचा कडेन तेन्ना पंच मेंबराक विचारलें तुमकां कितें खबर आहा, पंचायती कितें तरी धाडा इंटिमेशन धाडा. तें म्हणपाक लागले कांय धाडना. आमदार ह्या नात्यान म्हाका दिसता म्हाकाय कांय ती खबर ना. आनीक जेन्ना आय ट्राय टू फायंड आवट फ्रॉम द एडमिनिस्ट्रेशन दे वर टोटली मम तेमकां कांय म्हणटाय आजून आमकां कांय येयला ना. बट वेन इट केम ऑन द पेपर म्हाका दिसता पेपरा सोंपोन पण कांय येयला ना. खंय तरी कितें तरी हालचाल जाला आनीक पेपरांनी हाडलें. सो मुगे मुद्दो सांगपाचो इतलोच म्हळ्यार फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जेन्ना सरकार जावं तो आमगेलो स्टेट गव्हर्मेंट व द सेंट्रल गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू टेक ब्रिंग अप एनी प्रोजेक्ट इन एनी विलेज in any part of Goa, they have to consider the local first, the local body, Gram Sabha, or the local MLA. हांव म्हणजे रुलींग आनी ऑपोजिशन म्हणा कित्याक जेन्ना तूं तरी लोकांक येवन तरी कसलें डेव्हलपमेंट करता म्हाका दिसता लोकां जाय तशें करता त्या लोकांकूय बरें पडपाचें. ना जाल्यार सरकार समज कोणाचेर आनी तरी थापता आनी जी गोश्ट गांवची वत निसंतन करतली जाल्यार म्हाका दिसता हें दिस इज नॉट करेक्ट. आनीक जेन्ना हांव पोर्टाचेर उलयताय 17 बाब दामासान इन डिटेल सांगला वॉट वॉज डिस्कस, वॉट वॉज देर इन द प्लेन ड्युरींग 2017 सागरमाला अंडर हें कितें कितें हांव बाब दामासान सांगलें तें प्रमाणे एज अ MLA आय ओपोज दीस प्रोजेक्ट. आनीक वी वील सी हांव म्हणा आमच्या सायडीन बाब बदकुरूज आहा तेंकाय मतदारसंघ तेगली कम्युनिटी भरपूर आसा, फिशींग कम्युनिटी आहा. आमगे मतदारसंघाक बेतूल ह्या वाठारान आमगेले खारवी भाव आहाय, पागी भाव हे आहाय तेवूय हेजेर पोट भरताय तेंकां. आनी आख्खे केपेंचे मतदारसंघ आमी हे बेतूल नाकेरी पंचायती बरोबर लोकां बरोबर आमी रावतले. आनीक हांव विथ ऑल आर पंच मेंबर्स आय विल सीक एन अपॉयंटमेंट विथ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर नेक्स्ट वीक. कित्याक हे विका तो बिजी आशिल्लो आमगे पत्तगाळ फंक्शन आशिल्लें, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर येयल्लो थिंगा आनीक जायते तेगेले अपॉयंटमेंट जाल्ले. सो नेक्स्ट कमींग वीक आय वील टेक एन अपॉयंटमेंट, वी वील मीट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमगेले जे ग्रिव्हन्सीस आहाय ते आमी ताका सांगतले. बट एक क्लियर करपाक सोदता की एट एनी कॉस्ट आमी हें पोर्ट जावपाक दिवपा न्हय. वीट वील कॉस्ट म्हाका दिसता एनवायरमेंट डिजास्टर थिंगा. पोर्ट लोकांक वयतलें हें बेतूल एक गांव इतलो सोबीत गांव आनीक म्हाका दिसता हेजेर ट्युरिजम काबार जातलें. आनी पयलीं म्हणलां ज्या बेतूल जे पोर्ट ते थिंगा जे करपाक सोदताय थिंगा छत्रपती शिवाजी महाराजालो लास्ट फोर्ट आशिल्लो which was built on the instruction of छत्रपती शिवाजी महाराज अशी आमकां सांगता हिस्ट्री. आनीक वर्सा एक फावटी छत्रपती शिवाजी महाराजाचो आमकां उगडास करता 1-2 दिसांक. आनीक मागीर कांय खबर ना. वी हॅड डिमांडेड ऑल्सो थिंगा बरो एक फोर्ट डेव्हलप जावचो, एक ट्युरिस्टीक प्लेस जाची, छत्रपती शिवाजीचे महाराजाचें डिटेल थिंगा सगळें हिस्ट्री घालची. आनी समज हो पोर्ट येयला म्हाका दिसता दॅट फर्स्ट थिंग एंड फॉरमोस्ट दॅट फोर्ट ऑल्सो वील बी वेनिस्ड वयतलो.
हें जावपाक जायना आनी आमी बाकीच्या सगळें कोताय छत्रपती शिवाजी महाराजा लागून हें तरी कोण करपाक जाल्लें हें तेगे कायद्याचें हें थिंग जावपाक आशिल्लें आमगे थोडे सरकारा एक पाट कितें दाखोवपाक दांत वेगळे आसता आनी खावपाक दांत वेगळे आसताय हें जावपाक जायना आमी शूड आमी कितें उलयताय तें कोण दाखोवपाक जाय आनी आय एज अ एम.एल.ए. वील ऑलवेज स्टँड विथ माय पीपल म्हणजे कसलेय पण प्रश्न येयले आमी तांचे पर रावतले अँड वी वील सी दॅट ऑल दीस थिंग्स वीच आर डिस्ट्रॅक्टींग आर केपें मतदारसंघ आमचे केपें मतदारसंघ आमी लागीं आमचे कडेन सगल्यो आसता आमकां दोयरी आहाय दोंगर आहाय मिना फोंडे आहाय ना म्हूण कांय ना ओन्ली थिंग वी हॅव टू प्रिजर्व इट वी वील नॉट अलाव दीस आनीक मागता परतून सरकारा कडेन आमकां लोकांक आमगेल्या सगळ्या केपेंकारांक including first and foremost the village of Betul Lakiri, don't want this project. So we request you, चिंतपालोयत ना तुमी करपा खबर सोड चिंतपालोयत ना हिंगा तुमचो पोर्ट हाडपाक आनी आमगेलो गांव वाडपाक देव बरोबर हांगा तें आखे जाता बाब दामासा सांगना दॅट इज अ नॅचरल प्लेस थिंगा आनीक थिंगा इतली फिशींग कम्युनिटी बेतूल जे आहा आमगेले बेतूल बिल्डींग कॉन्स्टिट्युन्सी पडटे तेंगेलो थिंगा बेतूल जेटी आहा आनी दॅट इज दॅट रिवर माउथ थिंगसून त्यो भितर येताय बोट्यो भायर वयताय सो दॅट एरिया इज ऑलमोस्ट शोन इन दॅट प्रोजेक्ट कळना तुका आनीक नुस्त्या कम्युनिटीक कितलो त्रास जातलो तें केलें जाल्यार तें खूंय करता थिंग मागीर तुका पोर्ट हिंग वास्को चोय पयस वचपा नाका गोंया रावन चोय वास्कोकारां कितलें जाता जेन्ना कोवीड जाल्लें म्हाका दिसता मॅक्झिमम लोक आमगे वास्को मेलो बिकॉज ऑफ तेगेले पोल्युशनाक द लंग्स वर ऑलमोस्ट डॅमेज बिकॉज दिस टू इनहेल कोल कळना तुका सो जेन्ना कोल येता तो सरकार कितें म्हणून आपण आनी कितें करता आनी डिफेन्सा हाडटा हें तें हाडटा लास्टाक मागीर तेंगे तकल्या आहा म्हाका दिसता आयकिल्ले त्या प्रमाणे इट वीज अ कोल हँडलिंग प्लेस ऑल्सो बिकॉज आनी कोण मदें येयले कंटेनर डेपो आहा थिंगा आनी इट वील बी अ मेस आमकां नाका देर आर अदर प्लेसीस इन द कंट्री वे कॅन दे शिफ्ट दीस नॉट इन गोवा गोंय आमगे येदीं आहा एंड वी हॅव लिमिटेड रिसोर्सीस आनी गोंय आफ्टर मायनींग इज सर्वायवींग ऑन ट्युरिजम सो मागीर हेंवूय जरी तुमी काबार करूंक सोदताय म्हाका दिसता गोंयकारांक चिंतपाक जाय सरकार खंयचे दिशेन वयता फिशींग ब्लिडींग जावपाचें हें जातलें मर सरान सांगता जें हांव दुसरें सांगतलें ती एरिया आहा ती फिश ब्रिडींग एरिया ते इतले डीप आसा थिंगा नुस्तें आपली गाबडी सोडून थिंगा नुस्तें जाता फाल्यां पोर्ट जालें जाल्यार तें नुस्त्या गाबडी सोडपाचें तें सगळें पयस जातलें दुसरें ती एरिया आमकां जॉब शिणान मुट्ट्यो मेळटा आजकाल सगळ्याक हें पोल्युशन जावन तें सगळें काबारला हो एक जाग उरला तेंय तर ना तेंय काबारतात दुसरें तिसऱ्यो बेतलांतल्यो तिसऱ्यो म्हळ्यार तुवें आयकलें त्यो तिसऱ्यो पडटा थिंगा ह्यो तिसऱ्यो पोर्ट आयलो ड्रेजिंग जालें ते तिसऱ्या ती सगळ्यो वयतल्यो कुल्ल्यो हिंग अशें ना की आमी सिजनाकूय नुस्तें मारता अशें ना आमगेले पावसाचें थोडें बॅन पिरियड सोड जाल्यार थंय लागता तें फक्त बॅन स्टार्ट जाता म्हणल्यार आमी कंटिन्यू थिंग फिशींग एक्टिविटी जाता की अशें न्हू की नुस्तें मेळटा नुस्तें मेळटा शिणाण्योय मेळटा तिसऱ्योय मेळटा कुल्ल्योय मेळटा हें सगळें काबार जातलें आनी हे नुस्त्या हाचेर आमच्या लोकांचें पट बसता हें धरत दुसरें आमचो लोक आहा तो सगळो न्हंयचे देगेर आनी दर्या देगेर थिंग बसलो आहा फाल्यां पोर्ट येयलो जाल्यार हे लोकां सगळ्याक काडून डिस्प्लेस केलें जाल्यार हें सगळीं काबार हें नश्ट जातलें आं गरोवपा आहा आमगे गरोवपाच्या सिजनाक गरोवपाकूय वयता आनी लोकले लोक एक फिशींग स्पोर्ट्स म्हणून थिंग येता ताजेरूय ट्युरिजम जाता तेंय बंद जाता आतां तुमी पयलें आसलें हे नदीन रिवरान बेतूल हाडे रिवर सेलांसून भायर येत जाल्यार दिसा इतली बोट्यो फॉरेनरां घेवन डॉल्फीन सायटिंगां येता ना म्हणून गरोवपा येता हें सगळें बंद जातलें ट्युरिजम एक थोडें उरलां आमच्या सावथाक बेतलां खाडी थिंगच्यान लागता दोनूय सायडीन लागता केप्यांकूय लागता काबिलसींकूय लागता वेळींकूय लागता हें सगळें काबार जाता हाचेर जो आमकां गेल्ले मंडे न्यूज पेपरार एक आमी आर्टिकल वाचलो की MPA जो पोर्टाक सॅटेलायट पोर्टाक करपाक गेल्लो त्या पोर्टाचो पत्तो रिवायव करता आनी आयज आमदाराक फाटल्यान दवरून हांव पयलीं तुमकां संबोधन करपाक तुमचे बरोबर उलोवपाक म्हणल्या कारण हांव एक आसलो जेन्ना 2017-2018 हे पोर्टाचें आयलें तेन्ना हांव फोर फ्रंट आहलो हेका ऑब्जेक्ट करपाक आनी ऑब्जेक्ट करपाक म्हणजे आमचो विरोध असो नासलो की फॉर नेम सेक असो नाशिल्लो कित्याक आमचो कानागिरी नाकेरी बेतूल म्हणटा धाकटोसो गांव आनी आमी एकवटान एकचारान सगळे बरोबर आशिल्ले जेन्ना हो मूद आयिल्लो तेन्ना आमचेर एक व्हडल्यो तुफान उपरासले अशें जालें कित्याक आमच्या गांवांक आमी डिपेंडंट आहाय आमगे फिशींग कम्युनिटी चड आसा
फिशींग कम्युनिटी आसा आनी आमी हे फिशींग कम्युनिटी लागून सगळे आमचे आस्त सांबाळून दवरलें. ताका आमी कांयच कमर्शलायज कांय केलें ना. ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहले आनी हे आतां हे पोर्टाक येवपाक पयलीं सांगलेलें, आतांय सांगताय थिंगा ते एरियाक टोटल फीश ब्रिडींग एरिया. आनी ही तर हो तरी पोर्ट तर थंय जालो जाल्यार पयलीं सद्या आमचें पोट येयलें. कितें सरकार तरी म्हणटलो तुमकां आमी रिहॅबिलिट करता म्हणून, पूण रिहॅबिलिट कितें करतले घर करतलो जे पोट मारता तें पोट पती जावचें ना लोकां वचपास मारता. दुसरें आमी एनवायरमेंट आमच्या गांवांत तुमकां खबर आसतलें, आमी एनवायरमेंट आज पासून सांबाळून दवरला. आतां तुमकां खबर आसतलें 6-7 म्हयने पयलें थोडो तो प्रिसिशनाचो तो स्पोर्ट जाल्लो. तेका त्या स्पोर्टाक लागून आमी वातावरण सांबाळपाक एनवायरमेंट सांबाळपाक आयज पासून तांकां NOC दिवना ना कांय दिवना, तांचो तास दवरलो आहा. म्हणजे आमची इतली रिजॉल्व आहा की आमकां आमचें वातावरण आमचें नेचर आमचें एनवायरमेंट आमकां काबार करपा नाका. आनी हो पोर्ट आयलो जाल्यार हें सगळें काबार जातलें. आयज अशें जालां हांव एक चुकी अशें जालें म्हणटा कित्याक हेजें सगळे डॉक्युमेंट 2017-2018 सगळे डॉक्युमेंट हाडून RTIचे घातलेले. जेन्ना गडकरीन आमकां सांगलें हो पोर्ट आपण गोंय कोन्ना, आपण पोर्ट शिफ्ट करता म्हणून हांगच्यान महाराष्ट्राक, तेन्ना बरें खुशेन उडलें आनी म्हणलें आतां आनी गरज ना कित्याक मिनिस्टरान सांगलां आनी सगळें सांगलां सगळें बंद जालें. पूण आयज हो आमकां व्हडलें शॉकेस जाल्लो, आमचो गांव काबार जातलो अशें दिसता. आनी आमकां हें पद करपा नाका जशें तुमी पयलां वास्को कशें मर्मगांव कशें आसतें. हिंगाय आमचें सगळें मायग्रेशन क्रॉस मायग्रेशन जातलें, सगळे इतले मायग्रंट शोरूम बसतले, हिंग सगळें जातलें, सगळें काबार जातलें. इतलें पोल्युशन जातलें. पयलीं तांचें केलें तेन्ना तेंगेलें आहलें सिमेंट हँडल करपाचें, वेजिटेबल ऑयल हँडल करपाची, मिनरल्स हँडल कर, मिनरल्स इन द सेन्स कोल हँडल करपाचें, आयर्न ओर हँडल करपाचें, बॉक्सायट हँडल करपाची आनी 2 बर्थ डिफेन्सा दिवपाचें. हे तांचे 2017-2018 हो तांचो प्लॅन आशिल्लो. जेन्ना ऑब्जेक्ट केल्लें थिंग ह्या डिफेन्साक तुमी 2 दितले. डिफेन्सा यू डोंट एक्सपेक्ट all the navy personnel to come from Vasco to man their ships. So तांकां हें करपाक आनी डिस्प्लेस जावचें पडटा, आनी जमीन ते घेवन वयताले कित्याक तांकां रावपाक हँगर्स करचें पडटालें, तांकां एकोमोडेशन करचें पडटालें. दुसरें थिंगा आतां तांकां वेजिटेबल ऑयल करतलो घेतलो ऑपरेशन करतलो जाल्यार टँक्स करपाक जाय. तो टँक्स जे पोर्ट दाखयता थिंग पोर्ट टोपोग्राफी अशी आसा ती दोंगरार आसा. टँक्स जायना, ते टँक्स आहा ते सगळे करपाक कार्गो हँडलिंग करपाक आमची काबार जातली सगळी. आतां थिंगा अशें आहा, आतां आमकां थिंगा एक युनिवर्सिटी आसा, परोल युनिवर्सिटी आसा. हे भुरग्यांक हिंगा आतां शिकता तांकां तांचे हेल्थाचो मार येतलो, हें सगळें पोल्युशन जातलें. ONGC आहा, ONGCन आतां कितें केलां, एनर्जी वीक तुमकां सगळें खबर आहा, हो फिक्स प्रोग्राम फिक्स एवरी एन्युअल इव्हेंट गोंय जावपा. सर आमकां दिसता सरकाराक जाय म्हण लोकांक रस्त्यार येवन हें लेगून सरकाराक कितें आहा तें बंद करपा अशें हे मार्गार आमी येतले आनी हें करचें पडटलें. देखून हांव सरकाराक विनंती करता, हात जोडून विनंती करता, आमकां हे आमच्या लोकांक सावथ गोवाच्या लोकांक मेळोन कानागिरी नाकेरी बेतूल पंचायतीक रस्त्यार येवपाचो ही पारी हाडनाकात. आनी ही हाडली जाल्यार सरकाराकूय माल पडटली आनी MPAकूय माल. गुड मॉर्निंग तुमकां सगल्यांक. आनी हांव आमचे सराक वेलकम हे आमचे हेका लागून आयला म्हणून हांव दिनवासता सराक की तो एकूच उल्याक आमच्या सदांच आयकता. सर आमचो एल्टन बाब, तसोच दामास्को आमचो डेप्युटी सरपंच आनी आमचे 5 मेंबर्स जॉली सिमोयस आनी साल्वसांग आनी हेरांय 5 मेंबर्स जे हांगा हाजीर ना तांकांय कांय कारण लागून ते हाजीर ना. सो हांव सांगूंक सोदता हो पोर्ट आमच्या गांवांत नाका. आमची अस्मिताय म्हणटा ती बेतलांतली दर्या आनी हो कम्युनिटी आमची विलेज कम्युनिटी आसा पळय ती रापणकार जे नुस्तें मारता आपल्या फॅमिलीक पोसतात. जेन्ना लास्ट टायमूय हे आयलें CZMP प्लॅन आनी सागरमाल्या प्रोजेक्ट, हांव सांगूंक सोदता आमचे MP सर कॅप्टन विरिएटो, ही वॉज देर फॉर अस लास्ट टायम वेन ऑल दीस हॅपन्ड. आनी हांव ताका आतां उलो मारूंक सोदता की आमचो ताळो आय बेतूलकारांचो आनी कानागिरी नाकेरी बेतूलकारांचो की हे आमकां हे निसर्टन आमच्या गांवांत नाका. हो पोर्ट म्हणटा तो आमकां नाका. कांयच आमचें उदार पसण ते पोर्टाचें जावपाचें ना. सगळे आमचे रिसोर्सीस आसा ते काबार जातले फर्स्ट ऑफ ऑल. आनी आमचे हे विलेज कम्युनिटी फिशरमॅन्स फ्लोक्स दे वील बी सामके तांचे बिजनसूय डावन आनी तांचे पोटूय वयतले हितून. सो आमी एक
एक असो विचार म्हणजे सगळ्यांनी एक सरान येवचें आनी हें सगळें बंद करचें. सो आमच्या सराक सांगता, CM बाबाक सांग म्हणून प्रमोद सावंताक की हें आमच्या गांवान हें नाका आमकां. कित्याक आमचे बेतूल वी ऑलवेज से इट इज अ भांगराचें पेटूल. सो त्या भांगराच्याच आसुनी असले निसंडण आमच्या गांवान हाडिनाका म्हणून. थँक्यू व्हेरी मच.